नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रात तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे उकार आणि हांव राखी. सुरेख पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. खंयच्याय खिणाक काँग्रेसीच्या उमेदवारांची नांवां जाहीर जावपाक शकतात. केंद्रीय समितीच्या पदाधिकाऱ्यांकडेन पावल्यात नांवां. जॉन फर्नांडिसान दिल्या माहिती. मोगो भाजपाच्या युतीचो घटक आशिल्ल्यान मोगो भाजपाच्या उमेदवारांक तेंको दितले. सहकार मंत्री दीपक ढवळीकारान दिल्या माहिती. राज्यात वाडट्या चोरयांचे प्रकार चिंताजनक. मयेच्या 5 देवळांनी शुक्रारा राती जाल्यो चोरयो. चोरांनी 1 लाख रुपया फारायले. आणि मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकारान फेसबुकावेल्यान गोंय गुंतवणूक धोरण जाहीर करून आचारसंहितेचो केला भंग. दुर्गादास कामतीचो आरोप. आता खबरो विस्तारान. काँग्रेस पक्षाचे उमेदवारांची नावां दिल्लीत पाविल्ली असून खंयच्याय खिणाक दक्षिण आणि उत्तर गोंयच्या उमेदवारांचे नावाची घोषणा जावपाक शकतात, अशी माहिती काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष जॉन फर्नांडीस हांणी दिल्या. दिल्लीत जाल्ले बसकेत दक्षिण आणि उत्तरेच्या 3 उमेदवारांची नावां दिल्यात, अशें तांणी मुखार सांगलां. सेंट्रल स्क्रीनिंग कमिटी headed by Mr. Bailar Ravi met on the morning, and myself, Mr. Rani and Mr. Digvijay Singh, the General Secretary in charge, appeared before Bailar Ravi committee, which was a zonal screening committee. And many names which were there were shortlisted to 3 in the north and 3 in the south. We had put them in preferential order, serial number 1 to 3. And then in the evening, the Central Election Committee under Congress President Sonia Gandhi met, where Prime Minister and Rahul Gandhi were the members. It is about 15-20 members committee, and the discussion was held there. And our views were given. Mr. Rani's view, my view, and the General Secretary, Mr. Digvijay. So we deposed before this committee. And only when after leave that they take a decision. Decisions are not taken when we are sitting there. We went there as witnesses before the committee. That list will be cleared by the Central Election Committee, and then it will go to a Congress Parliamentary Board, which is a smaller committee, 8 to 10 people. And only after that the announcement will be made by the AICC. So any moment from now, the announcement of North and South candidate of Goa will be done. As the date of nomination is on 19, we still have time. So any moment from now, the list may be announced. मोगोच्या केंद्रीय समितीच्या बसकेत मोगो पक्षान भाजपाक लोकसभा वेंचणुकेत तेंको दिवपाचो निर्णय घेतला. गोंयांत भाजपा आणि मोगो युतीचे सरकार आशिल्ल्यान केंद्रीय समितीन हो निर्णय घेतला, अशी माहिती मोगो पक्षाचे प्रदेशाध्यक्ष दीपक ढवळीकार हांणी दिल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मनोली. मोगो हो भाजपाचो युतीचो घटक असल्या कारणान भाजपाच्या उमेदवाराक आमी सहकार्य दिवपाचें ठरयलें, सपोर्ट करपाचें ठरयलें. आनी बिनशर्त पाठिंबा लोकसभेच्या निवडणुकीक भाजपाच्या उमेदवाराक आमी दिवपाचो ठरयिल्लो. जो पाठिंबो आसा तो मोदीच्या नेतृत्वा सकल आमी दिल्लो आसा. राज्यात वाडट्या चोरयांचे प्रकार चिंताजनक ठरपाक लागल्यात. शुक्रारा मयेच्या सुमार 5 देवळांनी रातच्या वेळार चोरी जाली. बायगिणी मयेच्या खेतोबा देवूळ, भावकेचे श्री रवळनाथाचे देवूळ, पैराचे हनुमान आणि देव ब्राह्मणाचे देवळात ह्यो चोरयो जाल्यो. फंडपेटी फोडून चोरांनी सुमार 1 लाख फारायले. आरडीएक्स गोवा खातीर मयेच्यान सुदेश मयेकार. आमचे चोरी कशी जाली आमकां ती खबर ना. जेन्ना रातचे केन्ना खंयच्या टायमार जाली खबर ना. जेन्ना सकाळी आमी एकटो आमचो कामाक एकटो मनीस बसयलो देवळान, तेन्ना आमी तो सकाळ फुडें लायटी देवळाचे पालोवपाक येयलो. तेन्ना तेणी पळयलें की देवूळ दारा उक्तें आहा मातशें, म्हणून तेणीन समजून आमच्या सायडीक पुरयत भट रावता, ते पुरयत भटा कडेन तो गेलो. आनी पुरयत भटाक तेणी आपूण म्हणलो तूं पुजा करपाक येयला, कोण दार कशें उक्त्या. पुरयत भटा कडेन पुरयत भट म्हणलो आपल्याक वचोंक ना, आपूण आतां पळयता म्हणलो. मागीर ते आमी तशेंच तेंच्यांनी आमकां कमिटी मेंबराक कळयलें, आमकां बेगीन जाता तें आमी समजें तशेंच येयलें. समजें आमी पुलिशेक 100 नंबर डायल जालो आनी पुलिशेक आमी आपयलें. पुलिशेक आपयना फुडें आमकां समजें तेंच्यांनी हे आमी एका वचून आमी तुमकांच रावले म्हणले. मागीर तेन्ना पुलिसान घेवन मागीर भितर गेले आमी आनी चेक केलें. पळय जाल्यार बड्डापेटी फोडलेली आमची. आनी कित्याक आमचे कॅश लगभग एक अंदाज आमचे 10,000 आमचे उत्पन्न आसता म्हयन्याच्या म्हयन्याक बड्डापेटी, पूण ते आमचे पयशे हे केलेले. आनी प्लस देवाचे आमचे दार तेंच्यांनी फोडूंक ना. ते पळोवंक गेले भटाक चेक कर म्हणटा पळय दार भितरले मेन डोर आहा ते भितर फोडूंक ना. मेन डोर आहा ते फोडलेल्या भितरले गरबा कडेन ते तेंच्यांनी हें करूंक ना, थंय पर्यंत पावूंक ना ते.
कितें आहा ते पयशे तेंच्यांनी हें केले जशी तांणी फुडली तशीच आमची फुडें एक रवनाथ टेंपल आसा आमचें ते थंय तेंच्यांनी फंडपेटीत फोडून थंय तेंच्यांनी पयशे हे केलेले देवान आमचे हांगा चोरी जाल्लेली आसा आनी तेन्ना आमचो सकाळी पुजारी हांगा पुजा करपाक येयलो तेन्ना तेणीन लायट पेटले घातली तेन्ना तेणी पळयना पळयत अरे फंडपेटी फोडलेली आसा म्हण तेणीन इन्फॉर्म करून म्हाका कळ्ळें आमचो तो कमिटी मेंबर आमचो तेणी फक्त म्हाका फोन केलो हे केलें आनी हें जालां म्हणून मागीर तेन्ना आमी फक्त थंय आनी काय आतल्यान आमी डायरेक्ट 100 नंबर डायल पुलिसेक कॉन्टॅक्ट केले समजा तेंचे हांगासर येयले थंय पयले हांगासर पयलीं आमकां हें करना फुडें मागीर आमी थंय पळोवपाक गेले म्हाका हेणी सांगलें अशें जालें म्हणून आमी दुसऱ्या देवळान पळोवपाक गेले आमी पळय जाल्यार थंयसर तशेंच पडलेलें आहा कित्याक जाता आतां सगळ्यो चोरयो वाडत आहा येता तितल्यो चोरयो करपाक जाता कित्याक लागून फक्त लोकांक कामां मेळना सगळे बेकार कितें करतले खंय वयतले घरा कडेन रावन कितें तरी करचें पडटा तेका लागून ह्यो चोरी वाडटा आतां पुलीस पयलीं येताले पेट्रोलिंग आतां कोण येता आतां कोणूच येना आतां सगळ्यांक बेकार कित्याक लागून अरे कोणे तरी येवपाक जाय न्हू हांगा कितें तरी करूंक जाय अशें भोवले 2-3 रावंड मारले जाल्यार जाता कितें तरी कितें करतले आतां हय पेट्रोलिंग चालू दवरूंक जाय न्हू कित्याक लागून दवरला पयलीं 1-2 दीस येयले आतां कोण येता आतां कोणूच येना रातचो जर 1-2 रावंड मारत जाल्यार कोणूच येवपाक पावना हांगा हेज्या पयलीं चोरी जाल्ली म्हणजे सप्टेंबर म्हयन्यान चोरी जाल्ली आनी तेन्ना हीच स्टोरी जाल्ली आमची पेटी काडून भायर व्हरून ती फोडली फाटल्या वर्साची सो आतां ही बीन तीच सिस्टम जाल्या सेम सिस्टम आसा आनी आमी तेन्ना FIR केली म्हणजे पुलीस कंप्लेंट केल्ली की चोरी जाल्या म्हणून पूण पुलिसांनी अजून पासून काय तेजे बद्दल कांय खोल विचार करूंक ना पण आतां म्हाकाय खबर ना कित्या बद्दल आनी कितें तें आनी अश्यो चोरयो खुबश्यो गोंयांत जातात तें म्हाका एक सांगपाचें म्हणल्यार अशें आसा की गोंयांत खुबश्यो चोरयो जाता भायले येता चोरयो करता आनी मेन म्हणल्यार कितें पुलिसांक खबर आसा तर ते व्हडलेशें एक्शन घेनाय मेळ्ळो जाल्यार ओके चल तांकां धरता पूण दुसरी गजाल म्हणल्यार जर पळोवंक अशी ते गोंयकारांक आमच्या गोंयकारांकूच चडशे मारता ओके ते फाटल्या टायमारूय आमी खुबशे आमी टॅक्सी ड्रायव्हराचे म्हणून हेजे पयलीं खूब जालां ओके पूण टॅक्सी ते भायल्यान कोणाक कांय करीच ना हेजे बद्दल कोण आतां जबाबदार आसा ओके कितें करता म्हणजे हय पेट्रोलियम आमकां रिक्वायर आसा मातशी आनी दुसरें म्हणल्यार आमकां मेन म्हणल्यार धरता तो चोर ना जाल्यार ओके चल कोण बाबा बऱ्या कायद्यान बऱ्या इमानदारीन कोण काम करता आपले पोटा खातीर केणी काम करता आपलो रायट्स मागूंक वयता तेन्ना तांकां जोडटा मारता आमकां गोंयकारांक पूण भायले येता मजा मारता चोरी करता चल्ले तांकां कांय पळयत ना आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव Comfortable stay, presidential and executive suites, essentials, safety of your belongings, modern baths, showers and jacuzzi, $25 conference room, one-up lounge bar with disco lights and DJ music. Restaurant managed by Mumbai's famous Uncle's Kitchen, tasty and tantalizing dishes. Cable TV screens, all in friendly and air-conditioned environment at Amunkar's Boutique Hotel, DB Bandodkar Road, Miramar, Panji, Goa. Emotion, one-stop location for all your needs. A huge collection of custom gifts for your family and friends. Shop for any occasion, weddings, birthdays, anniversary and much more. Express your deepest love with a thoughtful gift from our store. Unique and creatively designed gifts, only at Emotions. सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना भांगार सोबीत काय वाडयता भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स कदम बस स्टँड पणजी भांगार म्हारग जाला घेव नाकात गोल्ड प्लेटेड कांकणां पाटली पिचोडी तोडे घेयात
वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतियाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. चांदण्यात फिरताना माझा धुंद चांदण्या रात्री, रोमांच रोम अनगात्री, लाघवी तुझे स्मित, छेडती नवे गीत, चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. या माझ्या स्वप्न महाली क्षण रंगले मन तंगले, जादू तुझ्या स्पर्शाची मी प्रेम रंगी रंगले. उमलली नवी एक प्रीत, चंद्रगीत चंद्रगीत चंद्रगीत. आतिथ्य आणि स्मित म्हणजेच हॉटेल चंद्रगीत. आरामदायी प्रशस्त एअर कंडिशन खोल्या, केबल टीव्ही, शॉवरची सोय, मध्यवर्ती ठिकाण पणजी म्हापसा महामार्गावर, पदवरी गोवा इथे हॉटेल चंद्रगीत. विसावा उपरांत परतून तुमकां येवकार. आतां पळोवया फुडल्यो खबरो. मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान आपल्या फेसबुक अकाउंटाचेर गोंय गुंतवणूक धोरण मे म्हयन्याचे अखेरेक जाहीर करतले अशें जाहीर करून लोकसभा वेंचणुकेंत आचारसंहितेचो भंग केला असो आरोप काँग्रेसीचे म्हणयारे दुर्गादास कामत हांणी केला. तशेंच सिद्धार्थ कुंकळकार आनी देवराज पै वेर्णेकार हांचे आड वेंचणूक आयोगा कडेन कागाळ केल्ल्याचें तांणी मुखार सांगलें. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मनोली. Pradesh Congress Committee filed 2 complaints with regards to violation of Code of Conduct with the Chief Electoral Officer in Goa as well as the Election Commission of India. Honorable Chief Minister has violated the Code of Conduct. Last night on his Facebook profile there has been an announcement made. As you read it, it states that Goa investment policy will be notified by this month end. The policy targets to create 50,000 jobs and facilitate rupees 25,000 crore of new investment into the state. Honorable Chief Minister has clearly violated the Code of Conduct. The second complaint is against Mr. Siddharth Kukalkar and Giriraj Pai Varnekar. They are working in capacity of Joint Secretary and host to the Chief Minister. They withdraw the government salary but are seen actively campaigning for the Bharatiya Janata Party over social media. With regards to this, both we have filed a complaint with the Election Commission. काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष जॉन फर्नांडीस हांणी दाबोळीचे आमदार माविन गुदिनो हांचेर केल्ले विधाना खातीर तांची 72 वरां भितर जाहीर माफी मागची अशी मागणी दाबोळीचे काँग्रेस गट पदाधिकारी पंच वांगडी आनी हेर कार्यकर्त्यांनी केला. आरडीएक्स गोवा खातीर दाबोळीच्यान किरण बोरकार. काँग्रेसीचे प्रेसिडेंट बाब जॉन फर्नांडीस हाणें जे स्टेटमेंट आमच्या लिडराच्या अगेन्स्ट केला ताका लागून आमी आयज एकठांय जाल्ले आसा. कित्याक आतां पर्यंत जे कितें इलेक्शन जालां आमी काँग्रेस पार्टीक वोटींग केलां तें आमी फक्त मोविन गुदिनो लागून केलां. आतां पर्यंत पंचायत इलेक्शन जालें, जिल्हा पंचायत इलेक्शन जालें, सगळे हातूंत मोविनान जो कॅन्डिडेट जाला तोच निवडून आयलो. ती हिस्ट्री आसा एक ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, जावं ती कुट्टाळी असो जावं ती दाबोली असो. दाबोली एक चेंज जावन सुद्धा ताणें दाबोलीन जिखून दाखयला. एक बीजेपी हे आसून सुद्धा दुसरी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसून सुद्धा ताणें जिखून दाखयला. काँग्रेसीक इतलो सपोर्ट करून सुद्धा असलो हो सिनियर लिडर जो यूथ काँग्रेसीसून काँग्रेसान आपले काम करून दाखयले आसा ताणें, असल्या लिडराक जर तो म्हणटा हो एकूच वोट घेतालो, दिस इज व्हेरी डिस्करेजिंग टू अस अँड वी आर सपोर्टिंग अवर MLA मोविन गुदिनो एट एनी कॉस्ट. आणि आता पार्लमेंट इलेक्शन येता, लास्ट पार्लमेंट इलेक्शनात सुद्धा आमच्याच कॉन्स्टिट्युएन्सी कुट्टाळी मतदारसंघानूच चडांत चड आमचे वोटींग जाल्ले आसा. इफ यू आर सगळे फाटले सगळे कॅल्क्युलेट करून पळयात, जर वोटींग पळयता जाल्यार काँग्रेसीचे वोटींग चडांत चड दाबोली आणि कुट्टाळी ह्या मतदारसंघात जाल्ले आसात. आणि ह्या फावटी जर अशें म्हणटा जाल्यार काँग्रेसीन चिंतपाक जाय फुडें कितें परिणाम जातलो हाचो. सो आमचें म्हणणें इतलेंच आसा, हे जे कितें जॉन बाबान म्हटलां ताणें माफी मागूंक जाय आणि आमच्या लिडराचे जो इन्सल्ट केल्लो आसा ताका ताणें एक 72 वरांत विदीन 72 आवर्स ताणें माफी मागूंक जाय. प्रेस कॉन्फरन्स घेतला
कित्याक आमी सगळे वर्कर दुखवलेले आसा म्हणून. जो स्टेटमेंट काँग्रेस प्रेसिडेंटान जॉन फर्नांडिसान दिल्लो एगेन्स्ट आवर MLA मोविन गुडिनो, इट हॅज हर्ट अस व्हेरी बॅडली. एक्चुअली आमी सारखे खरे सोल्जर लास्ट 20 years हांव जाल्यार सांगता, हांव प्युअर MG म्हणजे हांव मोविन गुडिनो पर्सनल नांवाचेर तेका हांव सपोर्ट करतालो. आयज पासून हांव तेच्या वांगडा आसा आनी जो डिसिजन तो घेतलो त्या डिसिजनाचे बरोबर आमी सगळे कार्यकर्ते आनी आमचे सगळे वोटर जे कोण आमचे वेल विशर आसा ते तो सांगता थंयच आमी काम करतले. जशे पर्यंत आमचे दुसऱ्या स्पिकरांनी सांगला 72 hours मध्ये खरेंच आमी काँग्रेस प्रेसिडेंटाक सांगता 72 hours मध्ये ताणें आमकां कितें आहा तें सांगचें, एपॉलॉजी आमची करची आमच्या MLA कडेन, ना जाल्यार खूब परिणाम वायट जाता. आम आदमी पक्षाक गोंयच्यो दोनूय सुवातो जिखतले अशें आम आदमी पक्षाचे उत्तर गोंयचे उमेदवार दत्ताराम देसाय हांणी सांगलां. आम आदमी पक्षान शुक्रारा सावन प्रचाराक सुरवात केल्या. IDX गोवा खातीर पणजेच्यान यशवंत परब. हांव डॉक्टर दत्ताराम देसाय, नॉर्थ गोवा कॅन्डिडेट फॉर आम आदमी पार्टी. आमी गोंयान आम आदमी पार्टीचे दोनूय कॅन्डिडेट जिखून हाडपाक पळयता. आम आदमी पार्टी कित्याक जाय तर आतां पर्यंत जे पक्ष आसात ह्या पक्षांनी हें आजचें राजकारण हें स्वता पुरतें मर्यादीत केल्लें आसा. ते आपल्या पुरतें पळयतात, आपलो इव्हेंट मॅनेजमेंट केल्या सारकें हें सरकार चलयतात आनी सर्वसामान्य मनशाची हातूंत भितर कांयच उदरगत जायना अशें आमकां दिसता. सर्वसामान्य मनीस पिचला आनी तांकां खंय तरी दिसपाक लागलां की आमचे खातीर असो पक्ष जाय जो आमच्यो समस्या आसा तो घेवन वतलो. आनी आम आदमी पार्टी हीच पार्टी अशी आसा जी सामक्या डावन ट्रॉडन जो रस्त्या वयलो मनीस आसा ताज्या उत्कर्शा खातीर वावरतली. आतां कितलीं वर्सां आमी पळयता, गेल्या 2 वर्सांत ज्यो ज्यो कितें घटना घडल्यो, अण्णा हजारेचें आंदोलन जालें, लोकपालाचें आंदोलन जालें, त्या नंतर इंडिया अगेन्स्ट करप्शन जालें, ह्या सगळ्यां भितर आमचे सर्वसामान्य मनीस हातूंत भितर देवला आनी ताणें ठरयलां की हें राजकारण आपूण बदलतलो आनी त्या खातीर आम आदमी पार्टीचो जन्म आसा अशें म्हाका दिसता. आजच्यान तुमची स्टार्ट जातली? आमची ऑलरेडी स्टार्ट जाल्ली आसा. जरी नॉमिनेशन्स बी फायल करपाचें आसलीं तरी पूण आमी प्रचारांत बरेच फुडें पाविल्ले आसा. जरी कळ्ळें ना, आमचो भपको नासलो तरी सुद्दां ऑन ग्रावंड लेवल प्रत्येक गांवागांवांत आमचे कार्यकर्ते आसात. ते कार्यकर्ते थंयच्या लोकांक मेळटात आनी अशे पद्दतीन आमचो प्रचार सायलंटली चालू आसा. आनी हें रिवॉल्युशन जातलें हें ज्या दिसा मतां मेजलीं वतलीं त्या दिसा कळटलें की हें रिवॉल्युशन जालां म्हणून, आम आदमी पार्टीन हें करून दाखयलां म्हणून. इतलेंच म्हाका सांगपाचें आसा. तुमी कितले मतां काडूं शकता? हांव विनींग जावपा खातीर जी 2 लाख सादारण मतां जाय ती हांव काडूं शकता अशी म्हाका खात्री आसा. कित्याक लागून दिसता तुमकां अशें? कारण हांव गेलीं 25 ते 30 वर्सां गोंयच्या सोशल फिल्डान आसा. नायलॉन सारको एक प्रदुशणकारी कारखानो येतालो, तो आमी सगळे जाण मेळून हांगाच्या लोकांनी ताका धांवडायलो आनी तें करता आसतना जे लोक म्हाज्या बरोबर आशिल्ले त्या सगळ्या लोकांचो म्हजेर विश्वास आसा आनी तांकां खबर आसा की हो मनीस गोंया खातीर कितें तरी करूं शकता. आनी त्या खातीरच म्हाका दिसता की हे लोक म्हज्या फाटल्यान उबे आसात. आनी ज्या ज्या जाग्यार हांव आतां वता फॉर कॅम्पेनींग, थंय लोकांचो उत्स्फूर्त प्रतिसाद पळोवन आनी बाकीच्या पक्षांनी जे कितें केल्लें आसा ताजे पाठभुंयेचेर म्हाका नक्कीच हांगासर स्कोप आसा अशें म्हाका दिसता आनी हांव ही सीट विन जातलो अशें म्हाका दिसता. आता घेऊया आणि वेवसायिकीचो. कसलोय समारंभ आसूं वा कसलोय सुवाळो आसूं, सगळ्यांची एकूच पसंत संजय फॅशन सेंटर. रेडीमेड सूट, शेरवानी, कुर्तास आणि लग्न सोहळ्याचे कपडे तुमच्या गरजेप्रमाण आम्ही ऑर्डर घेतात. संजय फॅशन सेंटर, सिंडिकेट बँके लागी बेती. सलोनी लेडीज वेयर, a new extension store of Sanjay Fashion Center, specialist in kurtis, jeans, dress material and innerwear. Next to Police Outpost, Betim, Bardes, Goa. Contact 777-3927-152. Mallikarjun Caterers. We accept soft drinks, ice creams, veg and non-veg buffet orders for weddings, birthdays and other occasions.
We also undertake pandal and stage decorations with lightings. Contact Anand Bandekar, Pansolem, Concon, Goa. Phone number 3130 9823524014 or 9405166141. Mallikarjun Caterer. मोबा विमानतळाचो विशय गंभीर आशिल्ल्यान खंयच्याच फुडाऱ्यान राजकारण करचें न्हय अशें कुडतरीचे आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड हांणी सांगलां. गोवा डेमोक्रेटिक पार्टीचे मुखेली दयानंद नार्वेकर हांणी मडगांवां घेतिल्ले जाहीर सभेत मोपाच्या विशयाचेर स्पश्टीकरण दिवचें अशी मागणी केल्ली. आरडीएक्स गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. I was in fact looking into the later developments where Goa Democratic Front leader, my good friend Mr. Dayanand Narvekar, has said that he would not field a candidate if the South Goa candidate MP, whoever is contesting, should support MOPA. I think I, as a spokesperson, and not only spokesperson, as a member of the Congress party, Congress legislature party, it is not possible under no circumstances the South Goa seat can be compromised or a backdoor deal can be made on an issue of such a contentious issue being MOPA doubling. Under no circumstances, whatever may be the case, there is no question of compromise on this deal, on the airport issue. Even though an opinion poll may be made, there is no question of MOPA at all. We have been continuously fighting, wherein we have been saying that doubling airport is enough, has enough of provision for the next 25 years. Any sort of this deal will not be tolerated, come what may, whatever may be the circumstances. At least me, as Alex Regional, member of the Congress party, or as a member of Legislative Assembly member, we will not allow any compromise on this issue. काँग्रेस पक्षाच्या वरिष्ठ फुडाऱ्यांनी मध्यस्थी घेऊन आमदार माविन गुदिनो आणि काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष जॉन फर्नांडीस हांचे मदीं आशिल्ले मतभेद मिटोवचे अशी मागणी कुडतरीचे आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड हांणी केल्या. आरडीएक्स गोवा खातीर मडगांवच्यान मंदार नायक. See, Movinacher, I think it is a fight between the party president and him. I think the party president makes such type of statements where he has got only one vote. Movin might have a little bit of differences. Movin might be a little hurt with the party, or not with the party, maybe with some of the people of the party. But I think the president should not do it. Even if एक भुरगो एक भायर सरता आमगेलो घरांतलो तेका हाडपा ट्राय करपा जाय, तेका आनी धाडावपा ट्राय करपा जायना. कित्याक आफ्टर ऑल एक बरी आदल्यांगी म्हणणें आहा, आमगे हाय ते आमी खांदार मान भोंवया, केस देखून काडल्यार कोता येता पूण आमगेल्या सांबाळ्या दुसरे हाडले ते आमकां घुमटे उडयतले म्हण. I think one of the senior members of the party should interfere and break the ice and see if something can be done. The last option is break away. Somebody from the senior members should break the ice between the president and the man. आता परतून एक फावट पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. खंयच्याय खिणाक काँग्रेसीच्या उमेदवारांची नांवां जाहीर जावपाक शकतात. केंद्रीय समितीच्या पदाधिकाऱ्यांकडेन पावल्यात नांवां. जॉन फर्नांडीसान दिल्या माहिती. मोगो भाजपाच्या युतीचो घटक आशिल्ल्यान मोगो भाजपाच्या उमेदवारांक तेंको दितले. सहकार मंत्री दीपक ढवळीकारान दिल्या माहिती. राज्यात वाडट्या चोरयांचे प्रकार चिंताजनक. मयेच्या 5 देवळांनी शुक्रारा राती जाल्यो चोरयो. चोरांनी 1 लाख रुपया फारायले. आणि मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकारान फेसबुकावेल्यान गोंय गुंतवणूक धोरण जाहीर करून आचारसंहितेचो केला भंग. दुर्गादास कामतीचो आरोप. इतल्यान आयच्या खबराचित्र हांगा सोंपता. पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.